Did you catch me eating again? I guess by now you definitely know my location. It's Terra by Ocean Palm, Goa. And right now I'm having their sweet dish called Pressless. It's just amazing. I hope our podcast for the day will be as amazing as this dish as well. Fingers crossed. मरणाचे सुद्धा एक शब्द असा तेका 3 फेजेस असतात अख्ख्या तुझ्या 100 वर्षाच्या लायफान. तू 3दा मरू शकता. तुझे जे बरयल्लें जे भाग्य आसा पळय ते ज्योतिशी कडेन वचून पळय, भटमामा कडेन वचून पळय, ते चडशें तुका बदलूंक मेळना. आतां तेचें रूप सौम्य करूंक मेळटा की आमी भश्ट म्हणटात पळय तर तशें ना तें. एकदम पवित्र अशें त्या देवीच्या स्वरुपानूच ती आसता ते 3 दीस. येयलें लक्षांत. You're watching Popcorn with PU, Goa's leading podcast channel. Hi guys, welcome back to another interesting episode of Popcorn with PU. I'm your host Priyanka Naik Desai, and our today's episode is mainly for all those thinkers, believers, and those who have ever asked why do we do this tradition. म्हणजे आम्ही वेगळी ट्रेडिशन करता, कस्टम करता, रिच्युअल करता, वी टच फीट ऑफ आवर एल्डर्स, वी लाइट दियाज एट आवर होम. But how many of us actually know why do we do such things? In order to help us understand this, I am honored to be joined by Soumyaji Suhota Apte, a well-known spiritual leader with decades of spiritual experience. नमस्कार भटजी, वेलकम टू द शो. कशें दिसता पॉडकास्ट करपाक? पॉडकास्ट करपाचे मेन उद्देश लोकां मेरेन म्हायती पावोवपाची. हय, आमची मेन उद्देश सेम आसा. एक्चुअली आमी युजली सोशल इश्यूचेर पॉडकास्ट करता, वेगळे सोशल इश्यू जाता ते. पण आता फेस्टिव्ह सीझन आयला, चवथ आयला, आनी आमचे जे करंट जनरेशन जे आसा, वी आर युजली नॉट फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स. आमी एक तर सेकंड या थर्ड जनरेशन लर्नर. सो तेन्ना कितें जाता, वी आर ट्रेन्ड इन द वे वेन वी आर मेड टू क्वेश्चन थिंग्स. आमकां ल्हान आसतनासून अशें ब्रिंगिंग अप जाला की कितेंय आसल्यार तू यू नीड टू नो द रिजन, अदरवायज वी डू नॉट एक्सेप्ट थिंग्स. सो केन्ना कितें जाता, कितें खूब ट्रेडिशन्स आसा, आमची रिच्युअल्स आसात, आमची कस्टम्स आसा, वी नो दॅट दे आर पीपल आर डुईंग इट, पूण आमकां ताजे फाटलें रिजन खबर आसना. आनी वेन दॅट टायम वेन वी आर फोर्स्ड टू डू इट, वी डोंट डू इट विथ फूल हार्ट. अशे कितलेशे ट्रेडिशन कस्टम्साचे क्वेश्चन जे म्हज्या मनात आसा आनी खुबशे आनी यंग व्ह्युअर्साच्या मनात आशिल्ले, ते सगळे सॉल्व करपा खातीर आमी हे पॉडकास्ट करपाचेर चिंतला. बिफोर वी गेट इन टू दीस, आय वूड जस्ट वॉन्ट टू नो, तुमी ओरिजिनली गोंयकार, गोवन तुमी जाला, गोंयांतच जाला? 8 पिढ्यो जाल्यो गोंयांतच आसा. आनी कितली वर्सां जाली भटपण करता? 25 वर्सां भटपण करता. ओके. तुम्ही एक हिंदू भितरले व्हडले वेल नोन स्पिरिच्युअल लिडर. सो एक ल्हान भुरग्यान तुमकां विचारलें की भटमाम देव कोण म्हूण, जाल्यार तुमचो आन्सर कितें आसतलो? ल्हान भुरगें आतां कोण विचारता तेचेर अवलंबून आसा. ल्हान भुरग्यान जर विचारलें जाल्यार सूर्य आसा, मेन पयलीं सुर्या कडेच बोट वयता, कित्याक ताका दिसता तो. कळ्ळें? आमचे सगळे जे आमी जेता खाता ते सगळे तेचेर अवलंबून आसा. उदीक पावस पडटा तो तेचेर अवलंबून. सो स्टार्टींग सूर्य आमचो देव म्हणू शकता आमी. आनी भुरग्यांक मागीर त्याच देवाचे सूर्य नमस्कार म्हणजे ते योगा कडेन वळोवपाक मेळटा. सो सूर्य हो सगळ्यान बेसीक जर ज्ञान कोणाक खबर ना आनी जर देव म्हणजे कितें अशें जर खबर करूंक जाय जाल्यार सूर्यनारायण. आनी मागीर बेसीक सावन जर मातसो हायर लेवल वता, हायर लेवल वयता जाल्यार मागीर तेची धारणा खंयच्या देवान आसा त्या दृश्टिकोनांतून मागीर उत्तरां येतलीं. तेणें समज म्हाका गणपती आवडटा म्हटलें, म्हाका शंकर आवडटा म्हटलें, जाल्यार त्या दृश्टिकोनांतून तेका कशें बरें दिसतलें त्या दृश्टिकोनांतून उत्तर दिवपाचें. आतां कन्सिडर कर म्हाका म्हजी कुळ देव शांतादुर्गा. सो हांव म्हणटा हांव शांतादुर्गाक पांय पडटा. सो तुमी म्हाका कशें सांगपाक शकता की एक्झॅक्टली म्हजे खातीर देव, आतां हांव विचारता तुमकां की भटजी देव कोण? थोडे लोक म्हणटा जेजस देव, थोडे लोक म्हणटा राम देव, कृष्ण देव, अशे वेगळे वेगळे. सो हांव म्हणटा तुमकां देव कोण, जाल्यार तुमचो आन्सर अशें आसा की घरान समज आमी 10-15 लोक आसात एका घरान, जाल्यार आनी तुजो बाबा आसा वांगडा, बाबा आसा, तुमी दोगा तिगा भावंडा, तुमची आई,
तुमची आजी आजोबा अशी सगळी फुल फॅमिली आसा. तुजो जो बाबा आसा तेका तूं बाबा म्हणटलो, हय बरोबर. तुजी आई तेका आवय म्हणटली. हय ज्यांचे ते चेडे आसात ते नांवान उलो घालतले. कोण काका म्हणटलो, जी भाचरा आहात ती मामा म्हणटली. व्यक्ती जरी एक असली तरी घरानूच आमी त्या एका व्यक्तीक आमी कितके जाण कितक्या नांवांनी उलो घालतात. येयलें लक्षात. त्याच भशेन देवाचें आसा. देव हे तत्व एकूच आसा. आमी आमच्या दृश्टिकोनांतून जसो आमकां देव दिसता तसो आमी उलो घालता. कोण शंकर म्हणटा, कोण गणपती म्हणटा, शांतादुर्गा म्हणटा. जरी आमी नांवान वेगवेगळ्या उलो घातले तरी ती शक्ती जी आहा, जे चैतन्य जे आमी म्हणटा ते फायनल एकूच आसा. इवन जिजस म्हण आनी पंथ आहात भारतभरान इतके, पूण लास्टाक जशे नदीचे स्रोत जशे सुरू जाता वेगवेगळ्या हेतूनसून, नदी जाता मागीर समुद्राक वचून मेळ्ळी की सोंपलो विशय. तशें आमी नांवां इतकी घेतली तरी लास्टाक तो वचून मूळ परमेश्वरा कडेन वचून पावता. एकच आसा. इंडिया इज अ डायवर्स कंट्री. हांगा वेगवेगळे धर्माचे लोक रावतात आणि एव्हरी धर्माची आपापली वेगळी वेगळी टिचिंग्स आसतात. हिंदू धर्माचे मेन टिचिंग म्हणजे मेन मुद्दो कितें? आधी मेन म्हणजे हिंदू धर्म असो शब्द वापरप कितको बरोबर आहा तुका म्हाका खबर ना, पूण आमची ही खरें संस्कृती. हिंदू अशें आमी जरी म्हटलें तरी आतां बेसीक ज्ञानाचें हांव तुका सांगता. आतां एग्जाम्पल दिवपाचें जालें जाल्यार आमी फांतोडेर उठपाचें आनी रातचें बेगीन न्हिदपाचें अशें म्हणटा आमी, कळ्ळें. सो फांतोडेर उठपाचें कारण तेंच्यांनी कितें दिलां की तूं पुजा कर, देव पुजा कर, ती ब्रह्ममुहूर्ताचेर तूं उठोवंक जाय. हें जें टिचींग आसा हें तशें पळोवंक वयशीत जाल्यार आमच्या हेल्थ वायजूच बरोबर आसा. कित्याक बेगीन जो उठटा तेची बुद्धी शार्प जाता, कळ्ळें. आनी तूं सकाळीं फांतोडेर बेगीन उठतलें म्हणजे तूं रातचें बेगीन न्हिदतलें. सो तेका लागून तुका आमी जे चड रातचे आमी जे भोंवतात, पार्टी करतात, हें सगळें तूं करचें ना. तेका लागून तूं बेगीन 9-10 तूं न्हिदतलें. सो तुजी न्हिदूय 8 वरां वेवस्थीत जातली आनी तूं फांतोडेर फ्रेश उठतलें. सो ही जाली पयलें टिचींग. आतां जेयताना खाताना सुद्दां आमी सात्वीक अन्न म्हणटा. सात्वीक अन्न, कळ्ळें. सत्व, रज आनी तम अशे 3 गूण आसात. तितूंतलें सात्वीक अन्न खाल्ल्या उपरांत तें तुज्या आरोग्या खातीर बरें पडटा. आरोग्या खातीर बरें पडपा खातीर आमचो सगळ्यान हिंदू धर्मान जितके सांगलेले आसात गोश्टी पळय, त्यो जर फॉलो करशीत जाल्यार 100 वर्सां 101% तो मनीस जगोंक जाय. प्राणायाम आसा, हे आमी आतां लोक फॅड म्हणून करतात, योगा म्हणून करतात. पूण योगा फॅड म्हणून करपाची गोश्ट न्हू. तुका 100 वर्सां जगोंक जाय आनी ते जगोंक कित्याक जाय? तुका मोक्षद्वारा मेरेन जर वचोंक जाय जाल्यार तुका ती 100 वर्सां सांगलेली आसा. येयलें लक्षांत. सो आनी तितूंतले म्हणजे विभागणी कशी केला, कोणा कडेन वायट उतर दिवं नाका, कोणाक गाळी घालूं नाका, कोणाचें जाता जाल्यार बरें तितकें कर. सो दुसऱ्याक तूं जेन्ना बरें उतरां दितलो, बरें सांगतलो तेन्ना आपशींच तुज्याय मनान तें सॅटिस्फॅक्शन येता. बरें पळय, बरें दाखय. हे जे भद्रं करणे विष्णू तुयामध्ये हो जो मंत्र आसा तो बरें आयक, बरें पळय, असोच विशय आसा. सो आनी धर्म हो अशें धर्म म्हणण्या सारकें हितून कांय ना. ही सनातन संस्कृती ही डेली बेसिसचेर तूं पालन केलं जाल्यार तेका तूं 101% दिलं जाल्यार तुजें लायफ वेवस्थीत जातलें ही गॅरंटी. म्हणजे इट इज अ वे ऑफ लिव्हिंग. येस, वे ऑफ बेटर लिव्हिंग. हय. सो हिंदुइझम आणि सनातन धर्मा भितर कितें डिफरन्स आसा? ना, एकूच. हय एकूच. फक्त तेका नांव बदललें अशें म्हण. हिंदुइझम आनी सनातन संस्कृती हे एकूच आसा. सगळें एकूच आसा. हय. आतांची जी आमचें जें जनरेशन आसा ते म्हणजे आमची लायफस्टायल हॅज चेंज, इवॉल्व ओवर टायम. सो तुमच्या ओपिनियनान अशें कितें आशिल्लें हिंदू टिचिंगांत, हिंदू धर्माच्या टिचिंगांत ऑर सनातन धर्माच्या टिचिंगांत जे इम्पॉर्टंट आसा पूण आमचें जनरेशन ते सिरियसली घेना? तशें पळोवंक वयशीत जाल्यार बऱ्योच गोश्टी आसात. जशें नित्य डेलीची जी पुजा आसा ती कोणूच सिरियसली घेयना. घरांतल्या देवाचे मुर्ती आसा म्हण, नाल्ल आसा म्हण, कितें तुमच्या घरान जें आसा तेची सकाळी उठल्या उपरांत तेका उदक घालून स्नान घालप, गंध फूल घालून उजवात पेटोवन तेका नमस्कार करप, ही बेसीक गोश्ट. पूण म्हाका दिसना आजच्या जनरेशनांतली कोण सकाळी उठून पुजा करता. तेंचो आजो नाल्यार बापूय करता आसतलो,
त्याचं सिग्निफिकंट पयरूच हांव एकी कडेन गेल्लो आनी बाबान त्याच्या म्हाका सांगलें की आपली 2 भुरगीं तांकां फुड्यान बसयले आनी हांकां मातशें पुजेचें ज्ञान दिवंक. सो हांवें तांकां एग्जाम्पल कितें दिलें तर डेली आतां आमी चौग भाव आहात अशें धर आनी चौगूय जाण 4 दिशे कडेन कामा खातीर गेला. तितूंतलो एक भाव व्हडलो जो आसा तो बाबाक आपले डेली फोन करता. डेली चुकानासतना सकाळीं उठलो की बाबाक फोन केलो. दुसरो आसा तो विकांतून एकदां करता. तिसरो आसा तो म्हयन्यांतून एकदां करता आनी चवथो आसा तो वर्सांतून एकदां करता. आतां जेन्ना चौगूय जाण फोन करपाचे समज विसरले जाल्यार बाबाक कळटलें केन्ना? जो डेली फोन करता पळय तेचो जेन्ना सकाळीं फोन येवंक ना तेन्नाच्यानूच तेची घालमेल सुरू जातली. अरे डेली म्हाका ह्या टायमार फोन करता, आयज करूंक ना मरे. तो चडांत चड 1-2 वरां 3 वरां वाट पळयतलो आनी मागीर दुसऱ्याक फोन करता, मातसो वचून पळय रे म्हणून सांगतलो, बरोबर? पूण विकांतसून जो एकदां फोन करता पळय तेका केन्ना करतलो? जेन्ना वीक सोंपतलो आनी फोन येवंक ना तेन्ना तेका कळटलें की अरे हो कितें जालां, आयज फोन तो येवंक ना. म्हयन्यांतसून करतलो तेका म्हयन्यांतसून उगडास येतलो, वर्सांतसून करता तेका वर्सांतसून उगडास येतलो. सो हें जालें बाबाचें आनी चेड्याचें रिलेशन. अशेंच देवाचें आनी आमचें रिलेशन. तूं जेन्ना डेली तेचें कितें ध्यान करता, पुजा करता तेन्ना तुजें लक्ष डेली वयता. नाजाल्यार तूं जेन्ना आठवड्यांतून देवूय तुका आठवड्यांतसून एकदां याद करतलो एक. आनी दुसरें तूं जेन्ना डेली एखादी गोश्ट करता आनी खंयच्या कारणास्तव कितेंय अडचणी येयली आनी तुजें उरलें जाल्यार फट करून लक्ष वयता. हांव समज वचोंक ना जाल्यार कोणाक तरी धाडटा हांव, अशें पळय रे कितें जालां तें. इतके वर्सां इतके म्हयने तेणें इतकें सगळें डेडिकेशन दिवन केलां आनी आयजूच कित्याक चुकलें. सो तुजी अडचण भागोवपाक परमेश्वर स्वता मागीर येता तेन्ना. येयलें लक्षांत? सो ही बेसीक गोश्ट हरशी डेली गणफूल देवाक घालप. पूण त्या एका गोश्टीचेर समज तूं जितकी वर्सां 12 वर्सां केलं जाल्यार तितकी 12 वर्सां तुजें लक्ष उरलें. आनी जेन्ना तूं त्रासान पडटलो तेन्ना एक सेकंद सुद्दां नाका तेका तुज्या कडेन पावपाक. एक गोष्ट केल्या बद्दल एवरी हिंदू धर्म आयकला आसतलें, एवरी मनशान ती म्हणटा ती जन्मपत्रिका. आतां ही जन्मपत्रिका म्हणजे कितें? जन्मपत्रिका म्हणजे तुमची जी पास्ट लायफ आसता पळय त्या पास्ट लायफाचेर ह्या हितून जेन्ना तुमी जन्म जाता तुमचो त्या पास्ट लायफाचे आनी आदली जी जाल्लेली तुजी जन्म आसा तितून तूं जें कितें कर्म केलें त्या हिशोबान ते ग्रह येवन त्या स्थानाचेर 12 स्थानां सांगलेलीं आसात आनी त्या 12 स्थानाचेर ते येवन ज्या जाग्याचेर बसतात त्या हिशोबान आमच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे ज्योतिषशास्त्र सांगलेलें आसा. सो हो ग्रह ह्या स्थानान आसलो जाल्यार कितें फळ दिता, ह्या नक्षत्राचेर आसले जाल्यार कितें फळ मेळटा. हें सगळें जी आखणी आसा ती तुज्या फाटल्या जन्मांची आसता, फक्त तुका तें वाचपाक कळोंक जाय. सो आमी कितें म्हणटा फाटीं कर्म केल्लेच तुज्या फुड्यान आयज उबे रावता. सो तो एक प्रकारे आरसो अशें म्हण. जेन्ना तूं फुड्यान उबो रावतलो तेन्ना तुका कळटलें तुका कितें जालां, खंय दुखता किंवा अशें गो. तेन्ना तूं आपलो चेहरो स्वताचो स्वता आनी खंय पळोवंक शकना. सो ती जी कुंडली आसा ही आपलें कर्म तुका दाखोवपाची ती एक प्रोसेस अशें म्हणया. खूब लोक कुंडली वाचतात त्या वेळार, ज्योतिष करता, भटमं बसता, खूब लोक आसतात. आनी खूब लोक लायफान कितेंय प्रॉब्लेम जाल्यार पत्रिका घेवन भटागेर वतात. ते कितेंय आसूं, जॉब आसूं, हालीं लोक एग्जामी आसूं, 10th एग्जामी सुद्दां पेरंट्स घेवन वतात. एग्जाम आसूं, लग्नाच्या बाबतींत तर इट इज व्हेरी कॉमन, एस्पेशली अरेंज मॅरेज पत्रिका दाखोवन. खूब फाटी पत्रिका वाचून अशें सांगता की हालींचे बरें जुळा, हाचे सगळें बरें चलतलें, थोड्या टायमान तांचे लग्न तुटता. हाचे बद्दल कितें सांगपाक शकता? कशें आसा जाणा, काही गोश्टी ह्यो तुट्टा जे म्हणटा तूं हे स्वताचे कितें म्हणया तेका इगो सॅटिस्फाय करपा खातीर मागीर तुट्टा. तें तुट्टा म्हणजे कितें, कोणें तरी समजून घेवंक ना असोच अर्थ जातलो न्हू, नाल्यार बेश्टीत कित्याक तुट्टलें. सो खंय तरी आयच्या ह्या आतां खूब घटस्फोट वगैरे आतां ह्या म्हाका दिसता एक 10 वर्सांन जितके जालात तितके फाटल्या 50 वर्सांन जावंक नासतलें. सो आयचें जनरेशन हांव आतां पळयता न्हू, तूं फक्त घोव बायलाचें म्हणूं नाका. हांव खंय पुजेक गेलो
आयचे जे तरणाटे आसात पळय तांकां 500 मातसो कमी आहा जे फाटले जनरेशन असले त्याच्या येयले लक्षात. सो फक्त लग्नानूच अशें म्हणू नाका, एवरी रिलेशनान तुमकां पेशन्स धरपाकूच जाय पडटा. म्हणजे आयज सुद्दां एक कपल येयल्लें, तेंची कुंडली हांवें पळयली आनी दोगांच्याय कुंडलीन तेंचे पटना अशेंच आसलें कळ्ळें. सो हांवें दोगांकूय कितें सांगलें, तुमी एकमेकाक टायम दिवंक जाय. तेंच्यांनी म्हाका सांगूंक नासलें की आमचें पटना किंवा कितें तें, पूण हांवें तांकां सांगतना सांगलें की तुमी एकमेकाक टायम दिवंक जाय. कमीत कमी 15 वर्सां तरी वांगडा रावूंक जाय. झगडी जातली म्हणून तुम्ही एक्स्ट्रीम जे तुम्ही निर्णय घेतात ते घेवचे न्हू. आता हो जालो तूं प्रश्न विचारलेला त्याचं मातशें वेगळें उत्तर जालें, पण सगळ्योच गोष्टी तितून तुका दिसता. आनी शेवटी तुजें जें बरयल्लें जें भाग्य आसा पळय तें ज्योतिशी कडेन वचून पळय, भटमामा कडेन वचून पळय, तें चडशें तुका बदलूंक मेळना. आतां तेचें रूप सौम्य करूंक मेळटा. कशें जाल्यार तुज्या पत्रिकेन समज एक प्राणी चावतलो तुका अशें बरयलां समज, आनी तुका सांगलें हांवें अमक्याची पुजा कर किंवा अमक्या कडेन 2 फूल घाल म्हणून, जाल्यार जो सोरोप चावतलो आसलो पळय तो विंचू जाता. विंचू आसलो जाल्यार मूय जावं शकता, पूण चावपाची क्रिया ही घडटलीच. ती तुज्या म्हणजे तूं तुज्या भाग्या तें तूं बदलूं शकना पूर्णपणे. बाबा खोडून उडयलें अशें केन्नाच जायना. आतां जेन्ना आमी कितें सांगता की अमकें कर म्हणून, शेवटी तेचे वैयक्तीक श्रद्धा भाव कसो आसा तेचेरूय ठरतात कांय गोश्टी, येयले लक्षांत. हांवें सांगलां म्हणून करणें वेगळें आनी तुका दिसता म्हणून तूं मनानसून करणें तें वेगळें जाता शेवटी. म्हणजे म्हाज्या बाबान एक पत्रिका अशीच पळयली, ताचो फ्रेंड दोतोर आसलो आनी ताका सांगलेलें की तूं आतां 3 म्हयने गाडी चलोव नाका, तुका धोका आसा म्हणून. सो ताणें आयकलें आनी गाडी पूर्णपणे बंद केली. पूण बरोबर म्हाका दिसता 1.5-2 म्हयन्यांनी तो रस्त्याच्या सायडीक स्कूटर पार्क केलेली आनी तेचेर बसलेलो. फाटसून तेचेर गाडी हाडून मारली आनी तो थंय सोंपलो. सो तुका सावध केलें परमेश्वरान, पूण शेवटी तें जें टळना तें टळूच शकना. तें घडपाचें आहा तें घडटा. पूण तेचें स्वरूप सौम्य करूंक मेळटा. जे आमी कोणूय ज्योतिशी सांगतात ती क्रिया व्यवस्थीत रित्या तुम्ही श्रद्धेन केली, एक तुमचो भाव कसो आहा तेचेर ठरता, आनी जो सांगपी आहा तेची कितें तपस्या आहा, तो कितें करता हेचेरूय ठरता. खूब लोक अशें म्हणटात, जाल्यार हो कॉन्सेप्ट कसो आयलो की तुमी बरी कर्मा केल्यार तुमकां बरें मेळटलें, हें अशें कित्याक म्हणटात की इट इज ऑलरेडी रिटन की तुमकां अमकें मेळपाचेंच आसा, जाल्यार हो गूड कर्म करप, बरी कामां करप, हो कॉन्सेप्ट कसो आयलो? तुमकां मेळटलें तें आदल्या जन्मांचें मेळटलें. तुमी आतां जें करता तें आतां सोमतें मेळना. तुमी आतां बरें करून दवरात म्हणजे फुडें तरी तुमकां बरें मेळटलें असो कॉन्सेप्ट आहा. आनी अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतं कर्म शुभाशुभम. शुभ किंवा अशुभ खंयचें कर्म तूं करता तें तुका भोगल्या शिवाय तितून सुटका जायना. डिपेंड. काही गोष्टी एक्सप्लेन करूंक मेळना. काही गोष्टी त्या प्रत्येक व्यक्तिशः ते हे वेगवेगळे जातात. सौम्य करू शकता, बदलपाक शकना, त्याची हे कमी करू शकता ना. नो. खूप लोक प्रसाद घेतात. आता एस्पेशली आमचे थंय खंय लोक तितली पत्रिका पळयना, कितेंय असल्यार प्रसाद घेतात. तो प्रसाद घेवप म्हणजे कितें? प्रसाद घेवप म्हणजे एक प्रकारे जी देवाची शक्ती आसा पळय त्या शक्तीक आमंत्रण करपाचें आनी जो कोण फुड्यान बसलेलो आसा तेचे समस्यांचें निवारण करपाचें. आता प्रसाद घेवपाचें ही गोश्ट कशें आहा, प्रत्येक देवळान प्रत्येक जाग्याचेर आनी जो घेणारो आसा तेचेर परत डिफर जाता. हो कित्याक प्रसाद ही गोश्ट अशी आसा की ती सगळी कडेन एकाच भाशेन जायना. ह्या देवळान समज पटकुळेच्यो कळ्यो लागतात जाल्यार त्या देवळान पानां लागतात. ह्या देवळान ती लायल्लें आसता तेचेर ते सुद्दां शब्द आसतात, ती सुद्दां विद्या आसा. अशें न्हू की पानां लायलीं आनी उजवे दावे मागले, तशें न्हू तें. प्रत्येक शब्दाचो अर्थ आसा, म्हणजे जी कळी पडटा
त्या प्रत्येक शब्दाक अर्थ आसा, प्रत्येक जाल्लेल्या शब्दाचो अर्थ आसता, पूण ते कितें आसा ते अनुभवान सिद्ध जाता. येलें लक्षांत. आनी देवी कडेन किंवा खंयच्या देवा कडेन आपली निश्ठा, आपली श्रद्धा कितकी आसा, शेवटी आमी म्हणटा देव उलयता, पूण सांगणारो व्यक्ती दुसरो आसता. सो एकदां कितें जाता, देव एक उलयता, सांगणाऱ्याक ते कळना, मागीर तिसरें सांगलें वयता, तेजी कामां जायना. अशें बऱ्याच ठिकाणी घडलेलें आसा. हें जालें प्रसादाचें. पूण आनी एक उदाहरण तुका दिता. आमचो बाबा जेन्ना शिकपा खातीर म्हणून, ज्योतीश शिकपा खातीर म्हणून वयतालो, तेन्ना एक बायल येयली आनी तिणें तेच्या गुरूक सांगलें की आपलो घोव आत्तां जेलीन घातला तेका, तो सुट्टलो काय ना. तेणें प्रश्न कुंडली मांडली आनी तिणें जेन्ना विचारलें तेन्नाच भायरसून एक मातयेचो घडो उदकाचो भरून एक मनीस वयतालो. तो चुकून तेच्या कडल्यान पडलो आनी फुटलो म्हणटकच गुरून बाबाक विचारलें की आतां तूं कितें सांगतलो, तुज्या कडेन समज कोणूय येयलो जाल्यार तूं कितें उत्तर दितलो. बाबा म्हणला हो फुटलो न्हू, अपशकून जालो, म्हणजे आतां तो सुटचो ना केन्ना. तेणें सांगलें ना, तशें ना, तें उदीक बंदिस्त आसलें, तें पडल्या बरोबर फुटलें आनी उदीक सुटलें न्हू, सो तिका सांग तुजो घोव सुट्टलो म्हणून. आनी ती सांजची येयली मागीर, सुटलो आपलो घोव. म्हणजे हें पळोवपाचो, सांगप, आपलो अनुभव आनी दृश्टीकोन सगळ्यांचेर डिपेंड आसता. आपले वे ऑफ लुकिंग डिफर करता. परत पत्रिकेचेर आता एक असो तुमी रिप्लाय क्वेश्चन मेळ्ळो. आमी म्हणटात की काय बदलपाक जायना, म्हणजे कमी करपाक जाता पूण बदलपाक जायना. मागीर हे लोक महान असले व्हडले व्हडले यज्ञ कित्याक करतात? कित्याक सांगला तेचेरूय डिपेंड जाता न्हू. आतां मरण हें चुकात ना, तितून बदल करूंक. तरी सुद्दां मरणाचे सुद्दां एक शब्द आसा, तेका 3 फेजीस असतात अख्ख्या तुज्या 100 वर्षाच्या लायफान. तूं 3दा मरो शकता, हें खबर नासतली कोणाक. सो त्या 3 हितूंतल्या तूं कर्म कशें करता, तुजी श्रद्धा कशी आहा, तुजे पितरांचें तुजेर लक्ष कितकें आसा, ह्यो सगळ्यो गणितां धरून तुजें आयुश्य ठरत आसता. आनी 2 किंवा 3 फावटी तरी तुजें मरण ओडायल्लें आसता, पूण जायना. येलें लक्षांत. सो त्या तुज्या वैयक्तीक कर्मांचेर, तुजी परमेश्वरा कडेन पळोवपाची दृश्टीकोन, हेचेर तें ठरता मागीर. येलें लक्षांत. सो अशें न्हू की आमकां काही गोश्टी आमकां दिसता, काही गोश्टी आमकां दिसना. सो दिसना हेचो अर्थ ना, किंवा दिसता म्हणजे आसा, अशें दोनूय धरून उपकारना. सो 3 फेजीस ज्यो आसात त्यो अमक्याच टायमान येतात ना, केन्ना येवं शकता. सो आमी म्हणटात केन्ना, अरे मरता मरता वाचलो मरे तो, अशें आमी म्हणटात पळय, ते त्याच्या गुड विल अशें म्हणुया आमी. आनी मागीर तो फुडें मागीर 50, 60, 70 वर्सां सुद्दां जगता. पूण एकदां तरी मनशाच्या लायफान ही गोश्ट घडोवन गेल्ली आसता. जो 70 वर्सां जगला, तेका प्रत्येकाक तूं जर विचारशील, एक फावटी तरी तो मरणाच्या दारांसून भायर गेल्लो आसता. केन्नाय जावं शकता, ते तूं ठरोवंक शकना. आता जो म्हज्या मनात प्रश्न आयला तो म्हाका दिसता एव्हरी बायलेच्या मनात एकदां तरी येतात. म्हणजे हिंदू जावन घे, हो कितलो कॉमन की हिंदू, कॅथलीक, मुस्लीम, एव्हरी इंडियन बायलेक ताच्या बद्दल खबर आसा. सो अशें म्हणटात की when a woman is menstruating, when she is on her period, she is not allowed to go to a temple. हाजे फाटल्यान कितें रिजन आसा? हो पॉडकास्ट तुजो पावचो ना. हेचेर जर उत्तर जाय जाल्यार आनी एक हेचोच पॉडकास्ट तुका करचो पडटा. पूण थोडक्यान तुका सांगता, वेदांनी अशी आज्ञा दिला की त्रिरात्रीर व्रतम, हे 3 रातींचें व्रत सांगलेलें आसा, कळ्ळें. सो ह्या व्रताच्या वयर आनी कांय ना, की देवळात वचपाचें, पुजा करपाची, ह्यो ज्यो सगळ्यो गोश्टी आसात त्यो त्या व्रताच्या सकयल येता. सो तेका लागून पुजा करूं नाका, देवळान वचूं नाका, ह्यो गोश्टी सांगल्यो गेल्या. येलें लक्षांत. सो खूब व्हडलें तुका उत्तर, म्हणजे तुका सांगलें तशें, हेचें उत्तर तुका जाय जाल्यार 1 वराचें व्हडलो एक अख्खो पॉडकास्ट जातलो हेचें. पूण थोडक्यान तुका सांगलें की व्रत म्हणून जर करता आनी त्या व्रताचें फळ कितें जाल्यार तुजी फुडें 3 पिढयो तुका बऱ्यो जातल्यो. हें वरदान दिल्लें आसा. व्रत म्हणजे आतां आमी 16 सोमार करता, संकश्टी करता, हे जी व्रतां आसात, एकादशी आसा, तशाच पद्दतीन हें व्रत आसा, जे 3 दीस तुका करचें पडटा. आनी हे 3 आतां 16 सोमार केल्या उपरांत तेजी फळ कितें मेळपाचें तें सांगलेलें आसा. संकश्टी केली जाल्यार तुजें आरोग्य बरें रावतलें,
विनायकीचे व्रत केलें जाल्यार तुका धन लाभ जातलो. तशेंच हे जे 3 रातींचे व्रत आसा तें केल्या उपरांत तुज्यो फुडल्यो 3 पिढ्यो व्यवस्थीत जातल्यो. फक्त देवळातच वचना न्ही, ना, घरांतल्या देवळांची पुजा ना, घरान आफडुपाचें ना, खंय घरान गॅशी कडेन सुद्दां वचप ना खरें. येयलें लक्षांत. सो हे ही सगळ्यो गोश्टी देव पुजा हे जे सगळें आसा हे सकयल येता आनी हे व्रत तेच्या वयर उबें रावता. म्हणून ह्यो सगळ्यो गोश्टी करूं नाका म्हणून सांगलें. येयलें लक्षांत. जशें आतां उदाहरण दिवपाचें जाल्यार तुवें हांव आतां म्हाजें एक व्रत कितें आसा, हांव भायर कांय खायना, खंय कांय जेयना. सो हें व्रत सांगलेलें आसा. सो तें व्रत खंयसरूय जरी हांव गेलो, फाल्यां तूं म्हणजे हांव आतां यज्ञा खातीर रामेश्वरम पसून वचून येयलो, रामेश्वरमच्या देवळान सुद्दां तो प्रसाद सुद्दां मेळटा जाल्यार म्हाका खावंक मेळना. सो तें म्हाजें व्रत त्या सगळ्याच्या वयर आसा. सो तेका लागून ही सगळी सकयल रावतात म्हणून त्यो गोश्टी करच्यो. हालींच न्ही म्हज्या मम्मा पप्पान एक टेम्पलांत पुजा केली. ते व्हेरी पॉप्युलर टेम्पल इन गोवा. पूण थंय गरबुडेन म्हज्या पप्पाक अलाव केलें, पूण म्हज्या मम्माक करूं ना. कित्या खातीर? प्रत्येक देवळाचे कितें कायदे आसतले. म्हणजे अशें कितें आसा की गरबुडेक वुमन आर नॉट अलावड? अशें ना. फक्त तुमची नऊवारी न्हेसलेली जर बायल आसत जाल्यार अलाव करूंक जाय. पूण तेच सांगलें तुका, प्रत्येक देवळाचे म्हणून वैयक्तीक कायदे आसतात. सो तेका लागून अलाव करूंक नासता. तितूनय परत कितें फरक पडटा जाणा, सगळींच जाणां तुज्या मम्मी आनी पप्पा भशेन नासता. येयलें लक्षांत. कोण खंयच्या घरा कडेन कितें पाळटात ना पाळटात, कपडे खंयसरले घातल्यात कोण जाणा, खंय वचून येयला तें नकळो, पूण ताका काही रिस्ट्रिक्शन देवूळ करता. सो सगळ्यांक सांगण्या परस सगळ्यांकूच बंद केलें की मागीर प्रत्येकाक सांगपाची हें पडोवंक पावना. असो विशय. परत येता त्या मेन्स्ट्रुएशनाच्या पाठार. पूण आमी जी देवीक पांय पडटा ती सुद्दां एक फिमेल न्ही. हय. मागीर तेन्ना म्हाका बरेंच कंडिशन जावंक ना फूल आयडिया. तूं तुजें आनी देवीचें बरोबरी करूं शकना. लक्षांत घे काही गोश्टी. येयलें लक्षांत तुज्या. ह्यो गोश्टी आमी ह्या भूतलाचेर आमी पृथ्वी लोकांत रावता. देवलोक हो वेगळो आसा. देवी ही देवलोकांत रावता. लक्ष्मी म्हणशी जाल्यार ती वैकुंठान रावता. पार्वती म्हटली जाल्यार ती कैलासाचेर रावता. आतां आमी कैलास म्हणशी तूं हें मान धरव, तशें ना तें. कैलास हो आनी एक डायमेन्शनांतलो विशय आसा. कळ्ळें. सो देवलोकांतले कायदे आनी मनुश्य लोकांतले कायदे परत 2 वेगवेगळे भाग जातात. येयलें लक्षांत तुज्या. आनी आतां तितूंतले एक गोश्ट मात तुका हांव सांगूं शकता की आमी भश्ट म्हणटात पळय, तर तशें ना तें. एकदम पवित्र अशें त्या देवीच्या स्वरुपानूच ती आसता ते 3 दीस. येयलें लक्षांत. सो आतां व्रत म्हणजे कितें तें सांगता तुका. व्रत जो करणारो मनीस आहा पळय तेणें कोणाक आपडूंक फावना. आतां उदाहरण तुका दिता. हांव समज स्वता एक बरी शिवलिंग हाडलें आनी हांव पुजेक बसलो, नालो धुलो व्यवस्थीत, हांवें सवळे न्हेसले आनी बसलो हांव ध्यान करपाक बसलो. तूं येवन म्हाका हात लायशीत एकदम? तूं विचार करतलो ताका शिव आपडू का नाका अशें विचारतलो. त्या व्रतान हांव आसा बरोबर, हांव कुशीक बसला, तूं रांदलेलें हांव जेयतलो म्हणजे म्हाका तुजें जेवणूय वर्ज्य जालें. ती पुजा सोडून हांव खंय भोंवूंक शकता? म्हणजे म्हाका थंयच रावचें पडलें. ह्योच गोश्टी तुमकां सांगलेल्यो आहा. तें व्रत सगळ्यांत पवित्र त्या 3 दिसांक आसता आनी तेणें बसून ध्यान करपाचें. टेम्पो तुका तें सांगलें, तें व्रताचें सकयल येयलें परत. तुका आनी खंय वचपाची गरज ना. तें व्रत तूं 3 दीस कर, खंयच वचो नाका, बस आनी दोळे मिटून राव. येयलें लक्षांत. आनी कांय गोश्टी ह्यो तुका हांव आतां ही साखर तुज्या हातार दवरली हांवें, गोड आसा, मधूर आसा, अशें आसा, तशें आसा, खूब सांगलें तुका हांवें. तूं जो मेरेन तो कण जिबेर दवरिना तो मेरेन तुका ती गोड म्हणजे काय तें कळचें ना. सो ह्यो गोश्टी अनुभवान सिद्ध जातात. आतां हेचो अनुभव कितें, आमच्या फाटीं समज 2 जनरेशन जर वयशीत जाल्यार इनफर्टिलिटी रेट खूब कमी आसलो. एक एग्जाम्पल दिता तुका. प्रत्येक घरान 6, 7, 8, 9, 10, 12 सुद्दां भुरगीं आसतात बरोबर.
आनी आयच्या जनरेशनानूच अशें कित्याक जालां म्हणूनच तुका सांगलें हें व्रत केलें की तुज्यो 3 पिढ्यो सिक्योर जाल्यो. हें खंय तरी बंद पडलां आनी तितून भर घालपाक नॅगेटीव सांगणारे खूब पर्सपेक्टीव सांगणारे खूब लोक आसात आनी ते लोकांक खरें कशें दिसता. येयलें लक्षांत. सो जांकां हेचो अभ्यास करूंक जावो तेणें तें व्रत पाळपाचें आनी 3 जनरेशनां आपली जातात ती पळोवपाची. हो एकूच ताका ऑप्शन आसा. हें हांवें खूब वर्सां पयलीं आयकल्लें. सो हांव म्हजो मामा घरा आशिल्लें आनी थंय हांव म्हजो आजो म्हणजे मामाचे एक नेबरा कडेन उलयतना आयकल्लें. ओवर हियर केल्लें एज अ किड. पूण म्हज्या मामा तांचो एक नेबर आशिल्लो, एक भुरगो आशिल्लो, ताचें लग्न जावपाचें आनी त्या भुरग्याक बापूय आसा पूण आवय ना. सो म्हजो आजो ताका सांगतालो की ताजो बापूय ताजें येजमानपण करपाक शकता पूण विडो बापूय. पूण एज एन अडल्ट जेन्ना हांवें नोट केली कितल्योश्यो विडो बायलो आसात त्यो येजमानपण करपाक शकना आपल्या भुरग्याचेर. ती कित्या खातीर? प्रत्येक गोष्ट आतां आमी आजच्या जनरेशनान जर पळयलें जाल्यार आमी सगळे कडेन बरोबरी करूंक सोदता. येयलें लक्षांत. पूण तशें ना तें. खंय तरी तुका एक स्त्रीत्व दिल्लें आसा आनी ताका पुरुशत्व दिल्लें आसा. पुरुश हो कशें म्हणूं आतां तुका सगळ्यान पयलीं जेन्ना ह्या संवसाराची सुरवात जाली तेन्ना जो मूळ परमेश्वर आसा तेच्या मनान कितें येयलें की एकोहम बहुश्यामः, हांव एकटो आसा, तेचे अनेक रुपां जावं. ही तेची इच्छा जाली आनी थंय माया प्रकट जाली आनी मायेन मागीर हो सगळो संवसार रचलो. सो स्टार्टींग तुका एक पॉयंटाचेर अशें मानूंक जाय की स्त्री नासली. मूळ जो परमेश्वर आसा तो एकटोच आसलो. तेच्या मनान जेन्ना येयलें तेच्या उपरांत ती माया प्रकट जाली आनी मायेन मागीर हो सगळो व्याप रचलो. सो थंयच्यान अशी धारणा आसा की म्हणून लग्न जाल्या उपरांत सुद्दां बायलेक हात लावन बसचें पडटा. आमी म्हणटा आचमन कर, हातीक हात लाय. जेन्ना ती बायल हातीक हात लायतली तेन्नाच तिका तें कितें करता तेचें फळ मेळटलें. येयलें लक्षांत. पूण स्त्रीक अशें सांगलेलें आसा की तूं कितेंय केलय तरी तेचें अर्दें फळ म्हाका मेळटा. आनी आमी जेन्ना अर्धांग म्हणटात तेन्ना अर्धनारी नटेश्वर अशें सुद्दां जेन्ना म्हणटात. म्हणून मागीर तितून मागीर स्त्री पुरुश हो भेद कितकेंय तूं ना म्हटलें तरी आसा. म्हणून पुरुशाक बंधन ना, प्रकृतीक बंधन आसा. पुरुष प्रकृती अशें म्हणटा आमी. येयलें लक्षांत. सो ही जी बंधनां आसात ती प्रत्येकाक वांटून दिल्लीं आसात. कळ्ळें. आतां तूं लग्नाचें पुण्यवाचनाचें सांगलें पूण होच भेद काही ठिकाणी दाह संस्कार म्हणजे पिड्ड्यार जाल्या उपरांत जेन्ना अग्नी दिता थंयसरूय आहा काही ठिकाणी. पूण काही ठिकाणी हो भेद ना, चल्यांनी केल्यार जाता असो विशय आसा. सो खंय तरी तुका अशें मान्य करूंक जाय सगळ्योच गोश्टी हांव करता म्हणून म्हाज्या बायलेन करपाक मेळटा अशें सगळीच कडेन हें ना. जशें उदाहरण दिवपाचें जालें जाल्यार गर्भसंस्कार म्हणून जो आसा तो फक्त बायलेकच करपाचो आसा कित्याक ती मागीर प्रेग्नंट प्रसूत जातली म्हणून. आतां फाल्यां हांवें जर म्हटलें म्हाजेरूय गर्भसंस्कार करा म्हणून जाल्यार तशें जावचें ना न्हू. सो इक्वेलिटी बरोबर आहा. बऱ्याच ठिकाणी इक्वेलिटी आसा पूण काही ठिकाणी आमकां तें मान्य करूंक जाय की हय हें आमकां कितें तरी शास्त्र आसा म्हणून आमकां हांगा रावयलां. पूण हें फक्त हिंदुवांकूच आसा काय उरिल्ल्या धर्माक? बऱ्योच गोश्टी आमच्यो ज्यो आसात त्यो बाकीच्या धर्मान. हांवें फाटीं म्हाजे कडेन एक कामाक मुसलमान येयल्लो ताका हांवें विचारलेलें तुजी बायल बश्ट पाळटा रे काय. तो म्हणूंक लागलो हय 7 दीस आमी तिका घरान सुद्दां घेयना म्हणून तेंच्या पळय इनफर्टिलिटी तेंच्या हितून कमी आसा. येयलें लक्षांत. सो काही गोश्टी म्हणून तुका म्हटलें हांवें काही गोश्टी अनुभवान सिद्ध जातात आनी काही गोश्टी आमकां अभ्यासानसून सिद्ध जातात. सो ह्यो ज्यो आतां तूं विचारशील करचेंच न्हू म्हणून तुका ओदळ जशें सांगलें एकट्यान केलें की सगळ्यांक करूंक म्हणून सांगचें पडटलें म्हणून सगळें कोणेच करूं नाका. उदाहरण 4 भुरगीं आसात तितूंतलो समज एक 2 वर्साचो चलो आहा, एक 5 वर्साचो, एक 10 आनी एक 18 वर्साचो आहा. 18 वर्साचो आहा ताका पिवंक येता आनी ही 4गूय जाणां समज खंय तरी उदका कडेन खोल उदीक आहा आनी वयता. कोणूच वचनाका अशें आई सांगता. पूण तो जो व्हडलो आसा तो सांगतलो ना म्हाका पिवंक येता तुमी कोणूच वचनाका.
म्हणून अश्यो जेन्ना गोष्टी घडणूक जेन्ना जावंक लागल्यो तेन्ना कोणूच करूं नाका, तूं हो भेद नाका, तुमी कोणूच करूं नाका, असो विशय सांगलो गेलो. डिसिप्लिन हाडपा खातीर कंट्रोल. बरोबर बरोबर. सो सुवेर आनी सुतक म्हणजे कितें? हांवें खूबदां अशें आयकलां सुवेर आनी सुतक पाळटात. सुवेर म्हणजे एखादो व्यक्ती जन्म जाता तेन्ना सुवेर लागता. एखादो व्यक्ती जेन्ना घरांतसून पिड्ड्यार जाता ताका सुतक म्हणटात. अशौच हो खरो शब्द त्याचो. शौच म्हणजे पवित्र, पवित्रता. अशौच म्हणजे ज्या घरांत पवित्रता ना ते अशौच. येयलें लक्षात? तितूनय सुवेर जर येयलो जाल्यार थोडे प्रमाण सौम्य आसा. म्हणजे तुमी घरांत दिवो लाव येता, दुसऱ्याच्या कडल्यान पुजा करूं येता, तर तुमचो हातचो नैवेद्य चलना. पूण सुतकान देव पुजा सगळें बंद जाता. येयलें लक्षात? आनी ह्यो गोष्टी करण्या मागचें कारणूय अशें आसलें की आमी आतांच्या हिशोबान आमी ह्यो गोष्टी पळोवन उपयोग ना. 2000, 3000, 5000 वर्सां पयलीं जेन्ना लोक घरानूच जन्म जाताले, लोकांचो घरानूच मृत्यू जातालो, तेन्ना मागीर कांय वायरसीस आसताले, कांय किटाणू आसताले, कांय जिवाणू आसताले, जे जन्म जाल्या उपरांत आमकां तितकी घरान स्वच्छता दवरूंकूय मेळना. ती प्रसूत जाल्ली आसता, घरानूच जाल्ली आसल्या कारणान तिचे धुलेले वस्त्र हांगा थंय लागू शकता. म्हणून सुवेरान तुमी करूं नाका म्हूण सांगला. मेल्या उपरांत तो कित्याक मेला तेन्ना पोस्टमॉर्टमा सारके विशय नासले, ताका कितें जावन मेला कोण जाणा. सो 12 दीस तुमी, आमी कोविडान सुद्दां 14 दीस कितें म्हणटात ताका, क्वॉरंटायन आमकां केल्लें. सो 12 दीस क्वॉरंटायन तुमी रावा, जाका लागून तो जर समज अशा कितें परिस्थितीन जर मेला जाल्यार तो आनी खंय पसरपाचो न्हू, म्हणूनय ही काळजी घेतली गेली. तितून येस, आनी तितूनय परत ती जी फॅमिली आहा ती दुख्खान आसता. ती खंयसर गेल्या उपरांत परत प्रश्न येतात, आरे तुज्या घरान अशें जालें, तेच्या पेक्षा भायर पडूं नाका, तुमी घरानूच राहा, असो विशय. हांवें अशें नोटीस केलां खुबदां लोक जे आसात कोणी असो एक्सपायर जालो कुटुंबातलो जाल्यार 12 दीस म्हणजे दिवो लायनात, तुमी सांगला तशें लायट पेटयनात आनी देवाच्या कडून पांय सुद्दां दवरनात, आजुनूय दवरनात. पूण उरिल्ले सगळे घर सामके सारके चलता, फक्त देवाच्या रुमांत देवाक काळखान दवरता. ना, तशें ना हरशीं. घरान अन्न शिजोवन फावना, अशे काही नियम आसात सुतकान सुद्दां करपाचे. घरान चूल पेटोवंक फावना, घरान रांदून उपकारना. म्हणून आतांची जी मेंटलिटी आसा ती शेजाऱ्याक आमी किंमतूच दिना. पूण पयलींचें कशें आसतालें, शेजारी पेज दितालो हाडून, म्हणून ते एकमेकांक घरोबा आसतालो. एकमेकाचें आमी खंय वचपाचें आहा, कितें हाडपाचें आहा जाल्यार तो हाडून दितालो. आतां कोण पळयता, सगळें आपल्या आपण करचें पडटा. सो थोड्योशो विशय. आनी कशें आहा जाणा, पयलीं इतकें एकमेकांचें रिलेशनूय तितकें घट रावंक ना आतां, कळ्ळें? सो काळ आसा, फुडें वयता, आनी कितें म्हणून तेंचें. तुमकां दिसता आतांचे जे लोक हें करतात, उरिल्ले ते सगळें करतात, फक्त देवाक काळखान दवरता, हें रायट? शास्त्रान सांगलां म्हणटकच तशेंच करचें पडलें न्हू. म्हणून हांवें तुका म्हटलें, आमी एक बूक घेतलें, तूं 10वीचें बूक, आतां बूक सोड, क्रिकेट खेळपाक तूं गेलो आनी तेचे नियम तुका सांगलेले आसा. तुज्या बॅटाक बॉल लागलो की तो धरलो जाल्यार आवट. तूं कितकें थंय हितून ग्रावंडाचेर त्या अंपायरा कडेन झगडलय, ना म्हाज्या बॅटाक लागूंक ना, तेणें बॉट वयर गेलें, तुका वयचें. आतां म्हणटा DRS घेतात, सोड. पूण पयलीं आतां आमचो टायम म्हणजे जाल्यार सचिन आवट जालो, तो मान घाले वयतालो. ते हरशीं सचिन तेंडूलकर तो, तेणें झगडी करपाक जाताली. पूण हे जशें त्या क्रिकेटाचे जशे नियम सांगला, तसे प्रत्येक गोष्टीचे नियम सांगलेले आसात. स्त्री धर्म सांगला. आतां तूं धर्म म्हणून सांग, हिंदू म्हणून विचारला, धर्माचेच परत तितून कितकेशेच हें आहा. स्त्री धर्म आसा, पुरुष धर्म आसा, विवाह धर्म आसा, येलें लक्षांत. सो प्रत्येक गोष्टी एकाच तराजून घालून तितूनसून भायर काडप योग्य न्हू, येलें लक्षांत. सो प्रत्येक गोष्टीचें शास्त्र आसा, प्रत्येक गोष्टीचे नियम आसा. ते नियम आसा थंय सांगला, कितें तरी आसा, कितें तरी घडलेलें, खंय तरी कोणें तरी पळयल्लें म्हणून ते नियम घालून दिले. बट खूब लोक अशें म्हणटात की कोणूय आतां घरांत एक्सपायर जाल्यार गणपती हाडपाक जायना. पूण पयरूच हांवें एक आर्टिकल वाचिल्लें, ती म्हणटात की गणपती कितेंय आसल्यार हाडपाक जायच म्हणून. हांवेनूय रील केला एक, कितेंय जालें तरी गणपती पुजूंक जाय.
आता एक कोणी कुटुंबात एक्सपायर झालं जाल्यार फक्त त्याचे 10 दीस सुटकाचे सोडून बाकीचे दीस गणपती हाडून पुजूंक जाय. आणि म्हणजे ते 10 दिसा भितर कोणी एक्सपायर जाल्लो आसल्यार तापाक मेळना. ना पुजा सुटकान पुजा करूंक मेळना, हो पयली बेसीक आहा. सो तेची पुजा मागीर नेक्स्ट मंथ जेन्ना गणेश चतुर्थी येता नवरात्रांनी त्या चतुर्थीक मागीर पुजतात. आणि थोडे लोक अशें म्हणटात की तांच्यांनी गणपती हाडपाक जायना म्हणून अशें कितें आसता? अशें हांवें तरी ना आयकोन. म्हणजे हांवें आयकलां ते कितें आहा जाणा, काही कुळांसून ज्यो रुढी परंपरा ज्यो जन्माक येता पळय तेचे वयल्यान मागीर काही ठिकाणी उदाहरण दिवपाचें जाल्यार एक आमच्याच फॅमिलीन म्हणजे आमच्या आजो सांगतालो की तो एके कडेन पुजेक गेल्लो, पुजा जाली आनी प्रदक्षिणा काड म्हणून ताका सांगलें यजमानाक. सो तो उठलो आनी प्रदक्षिणा काडटाना तेची कास सुटली आनी तेणें विचार केलो की आतां प्रदक्षिणा घालूनच आमी कास घालया म्हणून. तेणें भोंवताडे काडले आनी मागीर बसताना कास घातली आनी बसलो. तें हेज्या चेड्यान पळयल्लें दिसता कळ्ळें. आनी जेन्ना 2-4 वर्सांनी जेन्ना तो चेडो जेन्ना पुजेक बसलो ताका जेन्ना प्रदक्षिणा काड म्हटली ताणें मुद्दम कास सोडली. अरे हे कितें करता? ना आमचो बाबाय असोच करता. सो काही रूढी परंपरा ह्यो ज्यो आसा त्यो अश्यो मागीर चालू जाता. येयलें लक्षांत. असो काय शास्त्रान अशे नियम ना की कोणें हाडचीच न्हू. उलट शास्त्र अशें सांगता की म्हणजे माती वचोन तूं नदीचेर वचोन चिकण माती तूं घेवपाची. तो घेताना मंत्र आसा, ती कालोवन मूर्ती बनयतना मंत्र आसा आनी मागीर ती मूर्ती दवरता तेन्ना मंत्र आसा. प्रत्येकान ती मूर्ती आपल्या हातान ती तयार करूंक जाय खरी शास्त्रोक्त म्हणशीत जाल्यार. येयलें लक्षांत. आनी ती पुजा केल्या उपरांत एकांतान तूं पुजा करपाची. ती अशी आमी आतां हें डीजे विजे लायता तशें न्हू. एकांत जाय, ध्यान करूंक जाय दिसभर गणपतीचें. रातची मागीर भजन कीर्तन अशें आसतालें. रातभर जागर जेका म्हणटात तशें जागरण जातालें. आनी मागीर सकाळीं मागीर कोण घरांतलो गांवांतलो जो मुख्य जो पुरोहीत आसा तो तेची बायल येताली, रांदताली. ब्राह्मण भोजन आसा. दनपार उपरांत मागीर तुमी जेयली की मागीर तेचें विसर्जन. असो तो फूल प्रोसेस आसा. पूण आयज म्हाका बऱ्याच ठिकाणी सगळोच प्रोसेस मातसो बदलला अशें म्हणजे आमी काळानुरूप बदलला अशें म्हणुया आमी. पूण काही रूढी परंपरा ह्यो कुळांसून मागीर जन्माक येयलेल्यो आसात. तितून तशें शास्त्र अशें कांय ना. आणि आमी अशें गणपती विसर्जन जें आसा तें 1 दीस, 5 दीस, 7 दीस हय मागीर एक दीस हय. अशें स्पेसिफीक डेट्स कित्याक चूज केला? ऑड डेज हे सदांच आमच्या शास्त्रान महत्व दिलें. ऑड डेज अशें न्हू 1, 3, 5, 7, 9 ह्या नंबराक चड महत्व आसा. पूण सप्ताह म्हटल्या उपरांत 7 दिसाचो आसता. तुका हांवें नोदोळ व्रत सांगलें तें 3 दिसाचें आसा. सो इवन नंबर शक्यतो आमी खंयच्याच हितून घेयना. सो आनी एक शुन्याचेर आमी रावना म्हणून मागीर तो 21, 11 अशें केलें मागीर तेचें. येयलें लक्षांत. सो आनी तें खरें पळयशी जाल्यार 1.5 दिसाचें व्रत आसा. म्हणजे दुसरे दिसा सगळें जालें की सांज मेरेन 3-4 पर्यंत तो विसर्जन जावंक जाय. पूण मागीर अशें जावंक लागलें की ना म्हाजी गणपतीचेर श्रद्धा भक्ती चड आहा. हांव 5 दीस दवरतां. म्हाका सेवा करूंक जाय तेची. जशें आमच्या घरान एखादो समज पावणो येयलो की आमी जशें राव रे आमकां आवडटा तो राव रे आनी 2 दीस राव मरे. तशेंच गणपतीक आमी सांगता 5 दीस राव रे 5 दीस राव रे. मागीर 5 दीस जाले मागीर आमचें मन तरी भरना. राव रे आनी 2 दीस राव रे. अशें जशें आमी एखाद्याक करता तशेंच गणपतीचो. खूब लोक श्रावण पाळटात. वर्षी वर्सभर नॉनव्हेज खाता पूण ह्या म्हयन्याक खायना. आनी थोडे अशे आसता की फिश खाता पूण चिकन खायना, चिकन खाता. हाजे बद्दल तुमचें ओपिनियन? आमच्या सनातन संस्कृतीन मुगो प्रत्येक गोष्टीक महत्व दिल्लें आसा. प्रत्येक मनशाक सुद्दां महत्व दिल्लें आसा. समज एखादो नॉनव्हेज खाता म्हणजे तो पाड आनी ताका उडोवन दी असो खंयच शास्त्र सांगिना. पूण ताका सुदारण्याचो आमकां कितें सांगूं एक प्रयत्न प्रत्येकान करूंक जावो. आपल्याक सुदारून घेवपाचो प्रयत्न प्रत्येकान करूंक जावो. आनी ताकाच लागून संकश्टी, विनायकी, एकादशी, अमास, चतुर्दशी हे जे सगळे विशय आसात, सोमार, मंगळार, बिरेस्तार हे जे विशय आसात ते सांगलेले आसात. तेच्या उपरांत मागीर येता तो चातुर्मास. आतां तुमकां संदी दिला कशी तुमी पयलीं विकांतून 2 दीस खावचें बंद करा सोमार बिरेस्तार. तुमकां कायम बंद करूंक जाय पूण तुमी ल्हानपणा पासून तुमकां संवय जाल्ली आसा. सो पयलीं विकांतून 2 दीस सोमार बिरेस्तार बंद करा. मागीर 1 वर्स हें केल्या उपरांत श्रावणान तुका अशें
फील येता की आपण 1 म्हयनो रावंक शकता जाल्यार मागीर तूं 1 म्हयन्याचें कर. 1 म्हयनो तूं रावलय की मागीर फुडल्या वर्सा तुका अशें दिसता की आपूण 4 म्हयने रावंक शकता जाल्यार आषाढी एकादशी ते कार्तिकी एकादशी 4 म्हयने चातुर्मासाचे तूं बंद कर. 4 म्हयने जेन्ना तूं रावता मागीर तूं कायमस्वरुपी रावंक शकता. सो हो कॉन्सेप्ट असो आहा की तें एक प्रकारे व्यसन अशें म्हणुया आमी. एकदम तूं जर कितें खंयची गोश्ट सोडली जाल्यार ती सुटाना एकदम. तूं हळू 1-2 दीस, 4 दीस, आठवडो, म्हयनो, 4 म्हयने अशें करत करत ते कायमस्वरुपा कडेन वचोंक जाय. तो प्रोसेस आहा तो सगळ्यांकूच त्यो गोश्टी समजायना. आतां रिल्साचेर सुद्दां तूं 1 म्हयनो खायना पण बाकीचे शंकराक कळटा. आतां शंकराक कळटा, शंकराक सगळेंच कळटा आनी तशें म्हणशी जाल्यार शंकराचो एक भक्तय जावन गेला. येयलें लक्षांत की तो रानानूच रावतालो, ताका भक्ती कशी करपाची खबर नासली. सो ताणें शिकार केल्ली तेचें रक्त हाडून तो हेचेर पिंडीचेर घालतालो आनी मांसाचो आपूण खावच्या पयलीं मांसाचो तुकडो तो शंकराक नैवेद्य दाखयतालो. आनी अशें बरींच वर्सां केल्या उपरांत ताका अशें दिसलें की शंकराक आतां म्हाका एक्झॅक्टली कितें खबर ना पूण आपलो दोळो काडून ताणें त्या पिंडीक लायलो, कळ्ळें. आनी दुसऱ्या दोळ्यांतसून रगत येवंक लागलें. म्हणून मागीर दुसरो दोळो फोडलो जाल्यार तो दोळो खंय आहा तो कळचो ना ताका न्हू. म्हणून पिंडीचेर पांय दवरलो ताणें, आकांडो लायलो दोळ्याच्या जाग्यार आनी दुसरो दोळो काडलो आनी त्या पिंडीक लायलो. सो रगत घातलें, मांसाचो नैवेद्य दाखयलो, पिंडीचेर पांय दवरले पूण ताची भक्ती पवित्र आसली आनी थंयच मागीर शंकर प्रकट जालो आनी ताका मागीर वरदान दिलें. अशी ही काणी आसा. येयलें लक्षांत. सो ह्यो गोश्टी कश्यो आसात तुमी फॉलो करतना म्हाका सोडूंक जाय हें पयलीं मनांत जाय. मागीर तुमी सोमार बेरेस्तार पयलीं, मागीर हळू एकादशी, मागीर हळू संकश्टी, मागीर श्रावण म्हयनो अशें करत करत चातुर्मास अशें करत करत कायम मागीर आतां आपूण पूर्णपणे वयस जालो अशें म्हणून येता मागीर. खूप फावटी कितें आसता, खूप ट्रेडिशन इन्क्लुडींग अशें वेगळावक बी मनीस आपल्याक जाय म्हणून करना, दुसरो मनीस फोर्स करता म्हणून तो करता. तें पावता तुका करपाक दिसना. आतां कन्सिडर तूं घरांत कशें आसता, आवय फोर्स करता म्हणून तूं सोमार करता, मंगळार करता, पूण तुका अशें दिसना तूं कितें करपाचें. कशें आहा जाणा, आवय फोर्स करता म्हणून तूं जरी करता म्हटलें तरी तेच्या कडेन घडलें मगो तें. लक्षांत घे, कोणूय फोर्स करूं कितेंय करूं तुज्या कडल्यान घडलें. आतां उदाहरण दिता हांव तुका फोर्स करता आनी कोणाचो खून कर म्हणून सांगता. फाल्यां तूं समज कोर्टान उबें रावलें जाल्यार तूं सांगूं शकता हेणें फोर्स केलो म्हणून हांवें केलो, म्हाका तूं दोशी धरूं नाका म्हणून. तें जशें गृहीत धरिना तशें हांवें फोर्स करून जरी केलें तरी तूं केलें असो अर्थ जाता न्हू. तेजें पुण्य तुका मेळपाचें तें मेळटलें एक. आनी दुसरें आवय गेल्या उपरांत तरी तो विचार करतलो बाबा आवय म्हाका जिती आसली तेन्ना सांगलें, आतां ती ना. सो खंय तरी तेचो विचार बदलूं शकता मागीर. अशें विचार आसता एक एकदां. कित्याक मनीस गेल्या उपरांतूच आमकां कळटा तेची किंमत अशें आसा. येयलें लक्षांत. आतां जे आमी प्लेसार आसा इट इज कॉल्ड टेरा बाय ओशन पार्क आनी ही जी प्लेस आसा ती म्हजी फेवरेट प्लेस. आय कीप कमिंग ओवर हियर एस्पेशली टू स्पीक ऑन वीकेंड. कित्याक एवरी टायम आय कम ओवर हियर आय फील कायंड ऑफ रिलॅक्स. अशें दिसना की कितें आनी काम करता अशें न्हू. हाव डीड यू फील कमिंग हियर? ना बरें आसा, वातावरणूय बरें आसा हांगा. स्टाफूय बरो आसा, हेल्पफूल आसा. तुमची एक लास्ट मेसेज सगळ्यांक. लास्ट मेसेज म्हणजे कितें, शक्यतो पेशन्स जाता तितको पेशन्स वाडोवपाचें काम करात. दुसरें डेली कितें तरी एक श्रीराम जयराम जय जयराम एक जप डेली तुमी चालू करात. तुमी आयज काल मेडिटेशन जेका म्हणटा तेचोच एक भाग. येयलें लक्षांत. सो एक मेडिटेशन चालू करूंक जाय. सकाळीं बेगीन उठपाचो प्रयत्न आपलो आसूंक जाय. आपल्याक डेली सूर्य दिसूंक जाय अशें शास्त्र आसा. सूर्य नमस्कार घालपाचे प्रयत्न करूंक जाय आनी समजून घेवंक जाय. आतां तूं जशें म्हाका प्रश्न विचारले, हे पयलींच्या काळांत कितें जातालें जाणा, बापूय भुरग्याक घेवन भटागेर वयतालो. थंय मागीर तेंची चर्चा जाताली, हें अशें कित्याक तें तशें कित्याक. मागीर भटजी ताका सांगतालो हें अशीं उतरां आसा. तो भुरगो ल्हान आसतना तो आयकतालो की म्हाजो बाबा अशें अशें विचारलें अशें अशें सांग. तें तेच्या तकलेन उरतालें. आयज परिस्थिती अशी जाला
युट्यूब म्हण, इंस्टाग्राम म्हण, फेसबुक म्हण, तुम्ही अशें करत रावता, तेचेर एक एक रील आनी तुमी नेगेटीव विचार करता जाल्यार तो तशेंच अल्गोरिदमूय तसोच दाखयतलो तुमकां. सो ते पयलीं थोडेशें स्क्रोलिंग तुमी विचार करूंक जाय, आमी कितें स्क्रोल करता, आमकां कितें पळोवंक जाय. आनी हें जें ऑनलायन जें मेळटा आमकां ज्ञान, सगळ्यांत बरोबर आसता अशें ना. सो कोण तरी एक स्पिरिच्युअल गुरू म्हणुया आमी, एक फिजिकल तुमकां जावो आयच्या जनरेशनाक, की तेच्या कडेन वचून आमी बसों शकता, तेच्या कडेन उलोवं शकता, तेच्या कडेन विचारूं शकता, तेच्या कडल्यान आमी कितें ज्ञान घेवं शकता, असो तुमच्या कडेन एक तरी मनीस आसूंक जावो. तेच्या भायर म्हणशीत जाल्यार एक मनीस आपल्याचेर कंट्रोल करपी आसूंक जावो. आतां जें जनरेशन आहा पळय ताका कंट्रोलिंग नाका. ना हांव करता, म्हाका जाय तें हांव करतलो, असो जो भाव आसा पळय तो बदलून कोणूय, काका आसूं, मामा आसूं, आई वडील आसूं, आजी आजोबा आसूं, एक तुका अशें प्रत्येकाक एक दिसता की ना हो म्हाका बेश्टेच कितें ना म्हणचो ना. सो तेका तुमी आयडल करा आनी तेणें जेन्ना ना म्हटलें तेन्ना तुमकां रावपाची तुमची बुद्धी आसूंक जाय. येलें लक्षांत. सो अशें ह्यो 4-5 गोश्टी जर तुमी केल्यो जाल्यार तुमकांच फाल्यां जेन्ना तुमी खंय अडखळटले, खंय तुमकां मार्ग मेळचो ना, तेन्ना ह्यो गोश्टी तुमकां फायद्याक पडटल्यो. थँक्यू. खूब व्हॅल्युएबल मेसेज आसा. आजचे जे पॉडकास्ट जाता तुम्ही आमकां आमच्या रुट्सा कडेन व्हेल्यात. थँक्यू सो मच. स्वाती हे आमचे एक मोमेंटो आज तुम्ही आमकां जॉइन जाता. बरें, थँक्यू सो मच. इट वॉज अ व्हेरी knowledgeable conversation. To all the listeners, I know all your eyes on my drink right now. If you want to enjoy this vibe, then you definitely got to come to Terra by Ocean Palms Goa. Thank you so much for joining us today and helping us grow. Don't forget to like, subscribe and share. Until the next time, this Priyanka Naik Desai is signing off. Thank you. Cheers.